देव बरो दीस दिव भुरग्यानो। आयज आमी एका म्हातारेची आनी वागाची काणी आयकुया। काणयेचें नांव जावन आसा चल रे भोपळ्या टुणूक टुणूक। एका दाट राना कुशीत एक ल्हानसो गांव आशिल्लो। त्या गांवांत एक म्हातारी रावताली। तिणे हालींच आपले धुवेचें लग्न करून तिका राना पलतडच्या गांवांत दिल्ले। धुवेचें लग्न जायत ते दोळसान म्हातारी आपल्या घरांत एकलीच रावून 2 गोटे शिजोवन खाताली। एक दीस तिणे आपले धुवेगेर 2 दीस रावून येवपाचें थारायलें। तिणे धुवेक व्हरपाक बरे गोड गोड लाडू केले। ते लाडू आनी आपले कपडे पिशवेंत भरून म्हातारी आपले धुवेगेर वचपाक भायर सरली। वता वता ती रानांत पावली। रानांत तिका एक व्हडलो वाघ दिश्टी पडलो। वाघाक पळोवन म्हातारी सामकी भिली। तिका कितें करचें तें कळना जालें। म्हातारेक वाटेरूच आडोवन वाघान तिका म्हणलें, ए म्हातारे, खंय वयता गे? म्हाका सामकी भूक लागला, हांव आतां तुका खाता। हें आयकून म्हातारी आनीक भिली, पूण तिणे वाघाक आपूण भिला हें दाखोवन दिवंक ना। तिणे वाघाक म्हणलें, बाबा, आतां हांव सामकी जाणटी जालां। आतां तुवें म्हाका खालें जाल्यार म्हजी फकत तुका हाडांच मेळटलीं। आतां हांव म्हज्या धुवेगेर 2 दीस रावपाक वता। तांगेर बरे तेलांतले तुपांतले खाता, बरी मोट्टी जाता आनी येता। येतना तूं म्हाका खा। म्हातारी जें कितें सांगता तें वाघाक खरेंच दिसलें आनी तो म्हातारीची वाट पळयत त्या रानांत बसून रावलो। हेवटेन म्हातारी चलत चलत आपल्या धुवेगेर पावता। खूब दिसांनी आपल्या धुवेक पळोवन म्हातारी सामकी खोशी जाता। ती आपल्या धुवेगेर खावन पिवन बरे मजेंत रावता। 2 दीस अशेंच वता। दुसरे दिसा म्हातारी आपल्या धुवेक सांगून घरा वचपाक भायर सरता। तिका मदींच वाघ आपल्याक खावपाक रावला हें याद जाता। ती मनांतल्या मनांत येवजिता, आतां आपलो निमाणो वेळ आयलो। आतां आपूण परत आपल्या धुवेक केन्नाच मेळपाक पावची ना। हें येवजून ती सामकी दुखी जाता। आपली आवय कसली तरी चिंता करता हें तिच्या धुवेक कळटा। ती आपल्या आवयक कितें जालें काय म्हूण विचारता। म्हातारी आपल्या धुवेक सगळी गजाल सांगता। ही सगळी गजाल आयकून धुव आनी वेळ काडना। ते बेगीन आपल्या पोरसांत वता आनी एक व्हडलोसो दुदी घेवन येता। दुदयाक बुराक मारून तातूंतल्यो सगळ्यो बियो काडटा आनी आपल्या आवयक त्या दुदयान बसून घरा वचपाक सांगता। म्हातारी बेगी बेगी त्या दुदयांत बसता आनी चल रे भोपळ्या टुणूक टुणूक अशें म्हणून ती वचपाक लागता। चल रे भोपळ्या टुणूक टुणूक, चल रे भोपळ्या टुणूक टुणूक अशें म्हणत म्हणत म्हातारी घरा वचपाक लागता। वता वता वाटेर ताका रानांत तो वाघ मेळटा। वाघ त्या दुदयाक आडोवन ताका विचारता, ए दुदया, तुका वाटेर म्हातारी बीन दिश्टी पडिल्ली रे? दुदया भितर बशिल्ली म्हातारी हळू आवाजान वाघाक म्हणटा, ना रे बाबा, हांवें खंयच्याच म्हातारेक पळोवंक ना। अशें म्हणून ती म्हातारी त्या दुदयान बसून वचपाक लागता। चल रे भोपळ्या टुणूक टुणूक, चल रे भोपळ्या टुणूक टुणूक अशें करून हेवटेन ती म्हातारी आपल्या घरा पावता। आनी थंय रानांत बाबडो वाघ त्या म्हातारीची वाट पळयत बसता।